नमस्कार, पोळ्या अपडेट खबर। सर्गेस्त केंद्रीय मंत्री गोपीनाथ मुंडेच्या कुडीचेर परळी राष्ट्रीय सन्मानान निमणे संस्कार। गोयचे बीजेपी फुडाऱ्यासयत देशभरातले फुडारी पावले निमण्या दर्शनाक। संसदेतूय मुंडेक आर्गां। एक बरो फुडारी गेलो म्हणत मुख्यमंत्री पर्रीकार धरून गोयच्या राजकीय फुडाऱ्यांनी गोपीनाथ मुंडे गोपली आर्गां। गोंयकारांनी काढली माथानीची याद। नवे शिक्षणिक वर्ष सुरू। नवे युनिफॉर्म, नवे दप्तर, नवे वर्ग, नवे विषय, नवी पुस्तकां। पहिल्या दिसा पावसाचो आसोर। ओनुसावन स्कुलां मदली सुटी सोडून 5:30 वरां। गोंयभर पावस वाऱ्यान लोकजीण विस्कळीत। झाडां, लायटीच्यो वायरी रस्त्यार। कितल्याशाच वाठारांनी लायट ना। उदका पुरवणेचेर परिणाम। वीज खात्याची पावसा पयलींची कामां शेळेली। आणि दाबोळे विमानतळावयल्या सगळ्या टॅक्सींक वेगळो रंग। खासा विमानतळ टॅक्सी म्हूण नवी वळख। पर्यटन खात्यान थारायली येवजण। टॅक्सी संघटनांचो येवकार। खबर विस्तारान। केंद्रीय ग्रामीण विकास मंत्री आणि महाराष्ट्राचो बीजेपी फुडारी गोपीनाथ मुंडेचेर लातूराक परली ताच्या मूळ गावांत निमणे संस्कार जातात। ताची कूड सकाळी मुंबईसावन लातूर विमानतळार हाडली आणि थंयसावन बीड मतदारसंघातल्या परळी ताच्या मूळ गावांत व्हेली। बीजेपी आणि बाकीच्या पक्षांचे महाराष्ट्र, गोंय तशेंच राष्ट्रीय फुडारी निमण्या संस्काराक आशिल्ले। नव्या सरकाराच्या पयल्या संसद अधिवेशनाच्या पयल्या दिसा सभाघरान सर्गेस्त मंत्री मुंडेक आर्गां ओपली। मुंडेची कूड दिल्लीसावन मंगळारा सांजे मुंबय हाडिल्ली। भारतीय हवाई दळाच्या विमानान बुधवारा सकाळी राष्ट्रध्वजांत गुठलायिल्ली मुंडेची कूड राष्ट्रीय सन्मानान मुंबयसावन लातूर हाडली। थंयसावन हेलिकॉप्टरान परती मुंडेची कूड मूळ गावांत हाडली। थंय दनपारा मेरेन ती निमणे दर्शनाक दवरिल्ली। बीजेपी तशेंच हेर कितल्याशाच पक्षांचे महाराष्ट्रांतले आनी राष्ट्रीय फुडाऱ्यांनी मुंडेचे निमणे दर्शन घेतले। राष्ट्रीय सन्मानान तांचे निमणे संस्कार चल्ल्यात। मुंडेची धूव पंकजान कुडीक अग्नी दिलो। गोंयच्यान मुख्यमंत्री मनोहर पर्रीकार धरून बाकीचे मंत्री, केंद्रीय मंत्री श्रीपाद नाईक तशेंच हेर आमदार आनी पक्षाचे फुडारी गोंयच्यान खासा विमानान बुधवारा सकाळी मुंडेचे निमणे दर्शनाक लातूर पावले। बड़ा नुकसान गोवा को भी हुआ है। मुंडे जी गोवा हमारे टीम के साथ काफ़ी बरस गाइड करते रहे और अभी हाल में अहमदाबाद सरिंगन को गए थे। उस समय उनके साथ 1 घंटा 1.5 घंटा बातचीत भी हुई थी। मैं साथ में था। तो एक नुकसान जो भर नहीं सकता ऐसा नुकसान हुआ है। गोवा में भी उसका शौक है जितना महाराष्ट्र में। हंगामी सभापती कमल नाथाच्या अध्यक्षतेखाला 16व्या विधानसभेचे पहिले अधिवेशनाचे पहिले दिसा सभाघरान मुंडेक आर्गां ओपली। We deeply mourn the loss of Sri Munde, a man of the masses, and I'm sure the House would join me in conveying our heartfelt condolences to the bereaved family. The House may now stand in silence for 2 minutes as a mark of respect to the memory of the departed. ते पयली मोदी मीडिया कडेन उलयलो। मैं देशवासियों को विश्वास दिलाता हूं कि लोकतंत्र के इस मंदिर में भारत के सामान्य मानवी की आशा आकांक्षाओं की पूर्ति के लिए भरपूर प्रयास किया जाएगा। मेरी देशवासियों को बहुत बहुत शुभकामनाएं हैं। मुंडेचे गोवा बीजेपी कडेन बऱ्यापैकी संबंध आशिल्ले। प्रमोद महाजना उपरांत ताचेर कितलोसोच तेंप बीजेपीचो गोंयचो प्रभारी म्हणून जबाबदारी आशिल्ली। महाराष्ट्र आनी राष्ट्रीय पांवड्यारूय बीजेपीक हो मोठो धक्को। पयली प्रमोद महाजन, उपरांत विलासराव देशमुख आनी आतां गोपीनाथ मुंडे। मराठवाड्याचे 3 मोठे राष्ट्रीय फुडारी कांय वर्सां भितर अकस्मात गेल्यात। ब्युरो रिपोर्ट, प्रुडंट। एक बरो फुडारी गेलो म्हणत गोयच्या राजकीय फुडाऱ्यांनी गोपीनाथ मुंडेक आर्गां ओपली। मुख्यमंत्री मनोहर पर्रीकार आणि श्रीपाद नायकान मुंडे आणि गोंय बीजेपीचे नाते उलोवन दाखयले।
प्रमोद महाजन गेले उपरांत बीजेपीचो गोंयचो प्रभारी म्हणून गोपीनाथ मुंडे बरोच तेंप कारभार पळयताले. तो गेलो तें आयकून कितलेशेच जाणांनी माथानीची याद काडली. माथानी मंत्री जातकच असोच म्हयनेभरांत गेल्लो. अस्वस्थता इतल्याकूच आयली की इट इज अ रिपिटेशन, एवरीथिंग इज रिपिटेशन ऑफ गोवा. मेजॉरिटी मेळप पयलीं, भरघोस समर्थन एनडीएक मेळप आनी जशें हांगा आमी माथानीक वगडायल्लो तसोच थंय गोपीनाथ मुंडे बरोबर 7 दिसांनी आनी हार्ट एटॅकूच, म्हणजे कारण कितें आसत हार्ट एटॅकचें तसोच वगडावप हें म्हाका एक दुर्दैवी कोइन्सिडन्स दिसता. पण गोंयाच्या दृश्टीन एक जबरदस्त नुकसान आमकां मुंडे नासल्यामुळे जातलें. केन्नाय गोंयचो विशय खंयच्याय स्तराचेर व्हरपाचो आसत आनी महाजन आसतना महाजना कडेन झगडपाचें आसत जाल्यार आमी गोपीनाथ मुंडेक बरोबर घेवन वताले. महाराष्ट्र भारतीय जनता पार्टी जी उभारणी आणि पार्टी फुडें हाडपाचें खूब ताचें योगदान आमी सगळ्यांनी पळयलां. गोंयच्या राजकारणांत सुद्दां ताचो भरपूर आमकां ताचो उपयोग जाता. आमचे पालक हे नात्यान आमी तांचे कडेन पळयताले, आमकां वेगवेगळे मार्गदर्शन तांचे कडल्यान मेळटालें. गोंयचे प्रभारी म्हणून ताणें कांय वर्सां काम केलें आनी गोंयच्या सगळ्या ह्या राजकीय जडणघडणीक तांचो वांटो आशिल्लो अशें एक नेत्याक आज आमी मुखल्यात. परमेश्वर ताच्या आत्म्याक शांती दिवन आनी तांच्या फॅमिलीक हो धक्को सहन करपाची ताकद दिवन इतलें परमेश्वरा कडेन मागता. एक भारतीय जनता पक्षाचो आज आमच्या खूब दुःख जाता आणि समग्र महाराष्ट्रात त्याने ओबीसी अंडर भरपूर काम केला. म्हजे आणि गोपीनाथजींचे वैयक्तीक संबंध गेल्या 20 वर्षांचे भरपूर एकदा बीजेपी कडेन युती जावचो असो प्रयत्न जालो आणि 20-30 जागे तांणी त्यांच्या पक्षान आणि आमच्या पक्षान रातभर बसून वाटून घेतले. तर त्या चर्चेचे मुखेलपण गोपीनाथान केले. परंतु मागीर स्थानिक नेतृत्वान त्या सगळ्या ठरावाक जो आमचो तडजोड जाल्ली त्या तडजोडीक विरोध केलो आणि शेवटी नवो पक्षाचो त्या सगळ्या भितरल्यान ठरावाक डिरेक्शन वाटचाल चालू जाली. गोपीनाथ मुंडेक हे आवडलें ना आणि ताणें म्हजे कडेन आपली खंत व्यक्त केली की जे आपणें घडोवन हाडलें ते स्थानिक नेतृत्वान भायर उडयलें आनी म्हजे विरुद्ध प्रचार करपाक ताणें नकार दिलो आणि अशा तरेची ही आमची मैत्री वाडत चल्ली. आमी आमचे पार्टी तर्फे तांचे फॅमिलीक आनी तांचे पार्टीक आमचो हार्ट फेल्ट सिंपथीज म्हणचे दिसता आमकां आनी देवा कडेन मागता तांच्या आत्म्याक शांती मेळची म्हणून. We express our deep sympathies, in particular to the bereaved family members of Shri Gopinath Munde. आता घेऊया एक व्यावसायिक विसव.